मोगाच्यानो कवितेच्या आनंद नावानांत फुल्यांत कितली सळकां कोंकणी मायेच्या उस्क्यार खेळतात कवी बळकां. कोंकणी कविता कार्यावळीक आता आमची भेट मान कोंकणी कवींच्या ल्हान पंगडाची. सकडांनी कवी जावंक जायना. कवीन देखसो दिश्ट वस्तू विभिन्नते समारोप एक फातर शिल्पीच्या हाती सुंदर पुतलेचे रूप घेऊन उबें जाता तशें कवींच्या संसारांत हर संगतींक जीव भरता. सूर्य किरणांक दिश्टी पडनासलें सयत सोदून काडची तांक कवीक आसता म्हणटात. आयच्या मधुर संजेच्या ह्या कार्याचे सुखाण धरूंक आमी विंचला एका महान व्यक्तीक. सृजनशील बरोवपी बहुशतिवंत अणकार साहित्य रचपी श्री गोकुलदास प्रभू मामाक वेदिका पळयता कोंकणी कवितेच्या कार्यक्रमाचो प्रमुख वांटो ते जावन आसात. डॉक्टर मोहन पाय हांचे लागीं फूल दिवन तांकां स्वागत करच्याक आनी वेदिका पुनर्चाक उपकार मागता. कोंकणी साहित्य संमेलनाचे अध्यक्षपण, कोंकणी परिषदेक कळमीत नसलेली सेवा, केंद्र साहित्य अकादमीक आपले प्रतिनिधित्व आणि विश्व कोंकणी केंद्र संगीतांचो आत्मीय आणि बळवंत संबंध कोंकणी आवयच्या आंगणांत तांचे उंचले हजारपण पसारतात. डॉक्टर TMA पाय फाउंडेशन प्रशस्ती, कोंकणी साहित्य अकादमी प्रशस्ती, केंद्र साहित्य अकादमी थावन तांच्या अणकार वावराक प्रशस्ती, कोंकणी कला साहित्य केंद्र गोवा हांगा थावन प्रशस्ती अशे विविध पुरस्कारांचो पुंजो तांच्या जिवितावदेर तांच्या साहित्य वावराची झळक आमचे फुडें दवरता. पंचभाषा जाणबाई तांकां विविध स्तरांनी कोंकणीक प्रतिनिधित्व करूंक उपकारला. तांच्यो कादंबरी, काणयो, अणकार, प्रस्तुत कळारी छापून येते आसात. तांच्यो कृत्यो हिंदी, मराठी, कन्नड, तेलुगू, इंग्लिश भाषांनी तर्जन जाल्ल्यो आसात. श्री गोकुलदास प्रभू मामाक माया मोगाचो स्वागत मागता. आयच्या कोंकणी कविता परिसंवादाचे कवी आसात शैलेंद्र मेहता, डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर, श्री एंटनी बारकूर आणि शकुंतला आर्किनी आणि दया करून वेदीक येवन तांचो बसका स्वीकार करूंक विनंती करता. शैलेंद्र मेहता पणजींत जल्मून मुंबई तशें गोंय विद्यापीठांनी शिकून विद्यार्थी जीवनांतूनच कोंकणीच्या चळवळींनी सक्रिय वावर दिलेले आसात. कोंकणी, मराठी असल्या भाषेंक तांची कविता भाषांतर जाल्ली आसा. साहित्याच्या विविध विभागांनी ते सक्रिय जावन आसात. पत्रिका संपादक जावन जायतो अनुभव, जायते कविता संग्रह तांच्या वावराक गवाय दितात. डॉक्टर हनुमंत चंद्रकांत चोपडेकर अकॅडमिशियन, सृजनशील, चिंतपी आणि बरोवपी, अणकार आणि कोंकणी वावराडी. युनिव्हर्सिटी ऑफ गोवा तावन दोतोर सनतांनी जोडली. कोंकणी डिपार्टमेंट गोवा महाविद्यालय हांगासर आणि जायते इतर सन्मानांक ते पात्र जाल्यात. एसोसिएट प्रोफेसर जावन ते हांगा वावर करते आसात. 21 पुस्तक प्रकट, 10 वयर साहित्य सन्मानांक तशेंच इतर सन्मानांक ते पात्र जाल्ले आसात. गांवांत तशें परगांवांनी तांच्यो कविता सादरपण जाल्यात. कोंकणीच्या विविध साहित्य विभागांनी वावर तशेंच संशोध तांणी चालू दवरला. एंटनी बारकोर आसात उडपी जिल्ह्याच्या बारकोरांत जल्मून प्रस्तुत प्रोजेक्ट डिरेक्टर जावन वावुरतात. 2020 कविता शतक तांणी सुरवात दिली. कर्नाटक कोंकणी साहित्य पुरस्कृत कवी, विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार, कोंकणी भाषा मंडल पुरस्कार आणि परचे पयर गोंय कोंकणी अकादमी तावन पुरस्कार आपणायिल्लो फामाद कवी आसा श्री एंटनी बारकोर. शकुंतला आर्किनी आकाशवाणीचो मधुर ताळो श्रोतृवर्गांच्या काळजांतलो उमाळो. विश्व कोंकणी केंद्राच्या आसपास शकुंतलाकिनी हिच्या हाजरेची वळख हांगावळच्या वाऱ्याक भोव लागशिली. कवितेच्या रचनेंत आणि सादरपणांत तिने पात्र घेतिल्लो आसा आणि पुस्तकां परगटलेली आसात. प्रतिष्ठित विमला विपै पुरस्कृत कन्नड साहित्य कोंकणी भाषेक अणकार केल्ली ती आसून जायत्य विचार सत्यांक भागीदार जाल्ली आसा. कवी गोष्टी तशें अंतरजाळींनी तिची कविता लोकां मेरेन पावल्यांत आनी पावूनच आसात. ह्या सर्व घनेस्त आणि मानेस्त कविता तालेंतांक फुलांचो स्वागत दिवन आमी मान करता.
आयची कोंकणी कविता संवाद कार्यावळ आता आरंभ जातली. देव बरें करूं फेलशीबाई. खंयचेय भाशेंतू कविता म्हळ्यार साहित्याची मुकुटमणी अशें सांगूं येता. तशेंच कोंकणींतय बी कोंकणी कविता कोंकणी साहित्यांतले एक विंगडच एक वयल्याच एक पावंड्यार आसा अशें आमच्यांनी समजूं येता. खंडीत जावन प्रत्येक साहित्य विभागांनी अश्यो कृती आमकां वाचपाक मेळटल्यो. बट एक प्रकार म्हणून पुर्विल्ल्या काळां साकूनच कवितेक एक एक खाशेलें एक खेरीत एक स्थान आसा. खंयचेय साहित्याचे इतिहासांत तुमी पळयत जाल्यार खंयचेय भाशेंतले साहित्यीक इतिहास तुमी पळयले जाल्यार तुमकां पयलीं दिसून येता कवितेचो प्रकार, काव्याचो प्रकार. आनी आमच्या कोंकणींतूय व्हडलो कांय फरक ना. इवन दो लिखीत रुपान आमकां कोंकणी रामायणाचे आनी महाभारताच्यो कथा प्रोसांत गद्यांत मेळटा तरी ताजे पयलीं बी कोंकणींतल्या कांय लिखीत साहित्य दुर्मिळ तरी अप्रूप जावन आमकां काव्याच्या रुपार आमकां मेळटा. आज आमच्या मुखार एक विशय आसा. ह्या शेकड्यांतल्या म्हळ्यार ह्या 21व्या शेकड्यांतल्या कोंकणी कवितेची परिस्थिती. सरळपणान सांगलें जाल्यार समकालीन कोंकणी कविता हो आमचो विशय जावन आसा. फोकस करून आमची चर्चा सत्र एक 3-4 दृष्टिकोनांतल्यान म्हणुया ना 3-4 विभागान आमच्यांनी हें करूं येता, खंयचें निरीक्षण करूं येता. तातूंत पयलो वांटो जेन्ना म्हाका दिसता आमी कोंकणी कवितेच्या समकालीन रुपा कडेन येवचे पयलीं, समकालीन परिस्थितीन येवचे पयलीं ही परिस्थिती निर्माण जाल्ले ते वाटचाल आसा, निर्माण जाल्ली वाटचाल 20व्या शेकड्यांतली कोंकणी कविता ती कशी आशिल्ली ही थोडक्यान आमी नियाळून घेवया आनी मागीर आयच्या काळांतली समकालीन कोंकणी परिस्थितीची आमी नियाळ घेवया. हनून बाब, तुमकां कितें दिसता आयचे हे परिस्थिती येवचे पयलीं 20व्या शेकड्यांतली कोंकणी कवितेची एक थोडक्यान वळख करून दिवची आनी पार्श्वभूंय आयच्या डिस्कशनाक आमी तयार करची जाल्यार तें कशें करूं येता. नमस्कार. गोंय आमचें मूळ पीठ, कोंकणी आमची भास. गोंय आमचें मूळ पीठ, कोंकणी आमची भास. कोंकणी संस्कृताय आमच्या जाणट्यांची मिरास. बयाबाव म्हळ्यार काशिनाथ श्रीधर नायक हांच्यो ह्यो वळी. आनी देवनागरी कवितेचो जर आमी इतिहास पळयलो कारण आमकां वांटून दिल्ले आसा मळा डोमेन. देवनागरी कवितेच्या इतिहासा भितर बयाबाव म्हळ्यार काशिनाथ श्रीधर नायक हो आद्य कवी. आधुनीक कोंकणी कवितेची सुरवात बयाबाव कडच्यान जाता. काशिनाथ श्रीधर नायक हो शणै गोंयबाबाचो सहकारी. गोमंतक छापखान्यांतल्यान शणै गोंयबाबाची साबार पुस्तकां तांणी मुंबय छापून हाडिल्ली. ताज्या उपरांत बाकीबाब बोरकर येता, रवी पंडीत येता, मनोहराय सरदेसाय येता, रमेश वेळुस्कर येता. आमी कोंकणी कवितेची वाटचाल म्हणटा आसतना विचार करपाक जाय की त्या वेळी परिस्थिती कितें आशिल्ली. बाकीबाब बोरकर जेन्ना 18 जून 1946 ह्या दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया मडगांव येवन पयलेच फावटी पोर्तुगीज सिव्हिल कायदो मोडटा. सगळे जाण एकठांय येवन सभा घेवपाचो जो कायदो आसा तो मोडटा आनी एक सुटके दुदाची कीट पेटयता. थंयच्यान बाकीबाब बोरकराच्या कवितेक सुरवात जाताना बाकीबाब बोरकर म्हणटा 7 लाख गोंयकार आमी युग नवे फुलयतले, अंधल्यात मंत्र जिवी ते फाल्यां उलयतले. म्हणटकूच त्या वेळाचेर गरज अशी आशिल्ली की कोंकणी कवितेंतल्यान गोंयच्या मुक्ती संग्रामाची कीट खंय तरी फुडें सरपाचो प्रयत्न त्या वेळाचेर बाकीबाब बोरकरान केला.
पूण तोच बाकीबाब बोरकर जेन्ना गोंय स्वतंत्र जाता पळय ताज्या उपरांत आपली शैली बदलता, आशय विशय ताजे बदलता. प्राणाक शय बुद्धीक भय फाल्यांक जंय कालचीच वय आयला थंय स्वातंत्र्य ते स्वातंत्र्य न्हय अशें तोच बाकीबाब बोरकर उलयता जो गोंय मुक्त जावच्या पयलीं सुटके झुजाची गजाल उलयतालो. हाजी गजाल अशी आसा की त्या वेळाचेर जी परिस्थिती आशिल्ली, सामाजीक आसत, राजकीय परिस्थिती आसत, सांस्कृतीक परिस्थिती आसा, त्या परिस्थितींतले वेगवेगळे जे प्रश्न आसा त्या प्रश्नांक पोटतिडकीन वाचा फोडपाचो प्रयत्न आमच्या कवींनी केल्लो आसा. गोंय म्हजे गायता गिता दर्या ल्हारांचेर शेताबटा रुजता हांगा गिता ओटांचेर ही जी रमेश वेळुस्कराची कविता आसा ती गोंयच्या त्या सैमीक गिरेस्तकायेची व्हडविकाय गावपी कविता आसा. प्रकाश पाडगांवकर जेन्ना कविता बरोवपाक येता तेन्ना प्रकाश पाडगांवकर सर्वसाधारण विशय जे आसा अध्यात्माच्या पावंड्याचेर व्हरून दवरता. पूण तोच प्रकाश पाडगांवकर जेन्ना वास्को सारकिल्लें शहर बदलता, मेट्रोपॉलिटन सिटी वटेन वता, प्रदूषित जाता, आनी प्रदूषण फक्त एनवायरमेंट वा पर्यावरणातलें प्रदूषण न्ही तर मनशाच्या वृत्तीन, ताच्या वागण्यान, ताच्या वेव्हारान जे प्रदूषण येता त्या प्रदूषणाचेर तूं वास्कोयन नांवाच्या कविता संग्रहांतल्यान उलयता. सांगपाचो मुद्दो म्हळ्यार 2000 वर्सां पयलींच्यो ज्यो कविता आसा त्यो 1975 मेरेन एका विशिश्ट धाटणेन वता. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कोंकणी भास, साहित्य आनी संस्कृतायेच्या चळवळी भितर 26 फेब्रुवारी 1975 ह्या दिसा कोंकणीक साहित्य अकादमीची मान्यताय फावो जाली. आनी जेन्ना आमी जी बोली म्हणटा, जिका कोण मानिना आनी ज्या समुदायाची ती भास आसा त्या समुदायाकूच मान सन्मान मेळना, अशा वेळाचेर तिका राष्ट्रीय जेन्ना साहित्य अकादमी जेन्ना मान्यताय दिता त्या वेळाचेर एक वेगळो फुलार कोंकणी कवितेन येयल्लो दिश्टी पडटा. आनी त्या वेळाचेर अरुण साखरदांडे, नूतन साखरदांडे, माया खरंगटे, संजीव वेरेकार, इवन काशीनाथ शांबा लोलयेकर सारकिल्ले कवी जो मुद्दाम टोपण नाव घेता. म्हणजे 21व्या शेंकड्याच्या पयलीं 2 दशकां भितर जे सामाजीक राजकीय प्रश्न आसा पळय ते प्रश्न मुखेलतायेन हे कवी उलयता. आनीक ताकाच लागून त्या कविते भितर आमकां वेगवेगळ्या तरेचे कांय विद्रोह दिश्टी पडटा. पुंडलीक नायक जेन्ना गा आमी राखणे हो कविता संग्रह येता, मुखेलतायेन पुंडलीक नायकाक आमी एक नाटककार म्हणून वळखता, पूण गा आमी राखणे एकाच कविता संग्रहांतल्यान तांणी जो विद्रोह मांडला, खास करून गोंयांत चिड्डल्ले माड्डल्ले जे बहुजन समाजातले लोक आसा आनी समाज आसा तांचे उमाळे, तांचे उत्फर्के, तांचे प्रश्न सगळ्यान पयलीं पोट तिडकीन आनी खूब धाडसान मांडले ते पुंडलीक नायकांनी. हांव जाणा वेळ चड घेवं शकना, पूण एक 2 मुद्दे सांगता. आमी कोण म्हणजे गोंयांत एक अशे तरेची चळवळ आसा, ती बहुजन समाजाची चळवळ आसा की एका विशिश्ट काळाचेर एक उच्चवर्णीय समाज जो आसा ताजे कडच्यान बहुजन समाजाक वेगवेगळे तरेची सतावणूक सहन करची पडटाली. आनी त्या आमी ह्या संकल्पनेक ह्या संकल्पनेक वाचा दिवन पुंडलीक नायक आनी सगळ्यान पयलीं विद्रोह मांडलो. आनी पुंडलीक नायकाच्या उपरांतूच बहुजन समाजातले कवी कोंकणींतल्यान बरोवपाक प्रवृत्त जाल्ले आमकां दिश्टी पडटा. एकाच कवितेची देख दिता, आमी कोण. आमी कोण हाची जाप तुमकां काळूच दितलो अशें आमी म्हणचे ना, ते आमीच दितले. वेदनेचो अख्खो दर्या जाणी मोन्यांनी पिवन उडयला ते आमी. तांबडे मातयेकडचे इमान जाणी राखून दवरला ते आमी. ह्या कवितेन म्हणत किंवा म्हाजो बांगर बैल सारकिल्ली एक कविता. बांगर बैल हो बहुजन समाजाच्या तरणाट्याचे प्रतीक जो विद्रोहाक विरोध करता, अन्यायाक विरोध करता, विद्रोह करता. तर ते बांगर बैल ह्या कवितेचे बी प्रतीक आसा. ताका लागूनच घडये संजीव वेरेकर आसा, प्रकाश दत्ताराम नायक आसा, राजय पवार आसा, हनुमंत चोपडेकर आसा, शाबा कुडतरकर आसा, मिलन वांयगणकर आसा, अशे तरेचे बहुजन समाजातले कवी जे आसा ते 20व्या शेंकड्या मेरेन उलोवपाक लागले. आनी तांच्यांनी जी वेदना संवेदना उक्ती केली पळय 2000 वर्सां मेरेन ती तेंची नाशिल्ली. तांच्या फाटल्यान ज्या लोकांनी तांच्या समुदायातले जे दुख्ख भोगला ते दुख्ख मांडपाचो प्रयत्न तांच्यांनी केल्ले. म्हणजेच म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा की 20व्या शेंकड्या मेरेन कोंकणी कविते भितर वेगवेगळ्या समुदायातले लोक उलोवपाक लागले. आनी खास करून अशिक्षीत जे शिक्षीत जावपाक पावले ते अक्षराची वळख जावपाक लागले. आनी तांकां जेन्ना पुंडलीक नायक सारकिल्लो एक आदर्श मेळ्ळो तेन्ना ते विद्रोहाची भाशा उलोवपाक लागले. आनी तातूंतल्यान कोंकणी कविता जी आसा ती समृद्ध जावपाक लागली अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. बरें एंटनी बाब, तुमी सांगात गोंयां भायर चड करून कर्नाटकांत कवितेचे एक दीर्घ काळाचो एक इतिहास आसा. लुईस मास्करेनास थंयच्यान सुरू जावन मेल्विन रॉड्रिगस मेरेन आमकां 20व्या शेंकड्यांत एक लार्ज नंबर ऑफ कवी आमकां पळोवंक मेळटा. हांचे हे लिखणेंतल्यान कवितेंत येयल्ले बदल आमच्या समकालीन
कोंकणी कवितेक पार्श्वभूमी म्हणून कशें तूं पळयता? ते हांवें पळयतना सुरवेर आतां आसले लोकवेद, मागीर एक भक्ती मुवमेंट तशें सुरू जालें. लोकवेद सोडून दिवया, तें सोडून दिवया. आतां मागीर मुखार येताना पयले आमी आतां पळयतना सुरवेर आसलें भक्तीपणाचें आसलें. आतां लुईस मस्करान बरयलें तरी तो भोवशा इगर्जेच्या परिते भितरच आसलो. तो झूज चलतले त्या वेळार, पूण ताच्या कवितेंत कसली झुजाची कली एक ताका ताणें अटेम्प्ट केल्लें दिसून येना तशें येता. तशें म्हणटाना आमकां पयले अशें केल्लें दिसता चाफरा भोवशा आनी फ्रेड कुचिकाडू हांच्या कवितेंत आमकां दिसून येता आतां सद्याच्या समाजाक एक रिप्रेझेंट करसून सुरू केलें. पूण तांच्या कवितेंत एका तराचें भेय आसलें. अशें एक चिंतप आसा, हांव गा कोण कडचें मेण, गांवांक सांगूंक भियावीण जळता जीण, करतीत म्हूण सायब सायबीण रागा शीण, रक्ता शेळेर आटला दर्या गुजो पेटला. पूण हांगा भेय आसा खंयच्याय सायब आनी सायबिणीचे. रायट. तशेंच अनेक आसा सोश्याच्या कानांत, बाबा बाये सोडा म्हाका कानांक म्हज्या धरूं नाका, देवा तुवें कान दिले सोसून व्हरचें त्राण दी. हांगा पळया भेय आसा, सोसून व्हर म्हणटा, पूण ते आणखी विद्रोह आणखी सुरू जावना. तशें म्हणटना आनी तुमी चिंतून पळयल्यार त्या काळार आमी शिकून भायर वचूंक सुरू जाल्ले, मात्र त्या वेळार एक तराचें तें इल्लेशें स्लेव मेंटालिटी वचून घेवन इल्लीशी इंडिपेंडन्स सुरू जाला, पूण तें पुरतें उक्तें जावना अशें आसा. मागीर तें भोवशा चेंज सुरू जाल्लें नेक्स्ट जनरेशन मेल्विनांनी येताना तें सुरू जालें. पूण तें भोवशा म्हाका चड 21st सेंच्युरीक पडटा. 20th सेंच्युरी वरेक म्हाका दिसता हें आमी वी वर ट्रायंग टू कम आउट. थोडक्यान सांगात म्हाका हनुमंत बाब आनी अँटनी बाब, थोडक्यान म्हळ्यार जस्ट विथइन 30 seconds कवितेचें रूप, कवितेंतलो आशय, ताची शैली, हे सगळें घेवन धरुया. थोडक्यान सांगचें तर 20व्या शेंकड्यांतली कोंकणी कविता खंय आशिल्ली गोंयांत? 20व्या शेंकड्यांतल्या फॉर्म आनी कंटेंट दोन्ही धरून सांगचें तर म्हणजे छंदबद्ध कविता जी बाकीबाब बोरकर, मनोहरराय सरदेसाय, रमेश वेळुस्करान सुरू केल्ली पळय, ती मुक्त छंदान अवतरीत जावपाक लागलेली, म्हणजे फ्री वर्जांतल्यान येवपाक लागली. दुसरी आसली आशय विशयातल्यान वेगवेगळे फासके मोडपाचो प्रयत्न जालो. म्हणजे पयली नॅशनलिझमाची एक तातूंत एक अंतप्रवाह आशिल्लो. हय, कारण बाकीबाब बोरकराच्या कवितेन ओपिनियन पोलाच्या वेळावयले कविता येताल्यो जायत्यो. म्हणजे घाटावयल्यान आयल्या दोगी वंटी खणूंक सांगता, साधुराव भावा देवारांतलो साळीग्राम मागता. म्हणजे खंय तरी अस्तित्व रक्षणा खातीर, भाशे खातीर, संस्कृते खातीर, खंय तरी राष्ट्रवादा खातीर खंय तरी बाकीबाब बोरकर उलयतना दिश्टी पडटालो. रमेश वेळुस्कर जो आसा किंवा मनोहरराय सरदेसाय गोंयच्या सैमाची तोखणाय करतालो. पूण 20व्या शेंकड्या लागीं म्हणजे सोंपता 1990 ते त्या दशकांत जनरली पळयलें तर आशय आनी कवितेचे फॉर्म कशें आशिल्ले? कारण त्या वेळेले तथाकथीत जे प्रश्न असले पळय थंय येतालेच, खास करून व्यक्त जाताले. आणि ताका लागून खास करून ते अल्पाक्षरी कविता आनीक दीर्घ कविता हातूंतल्यानूय, म्हणजे फासकेच्या नदरेंतल्यान, तंत्राच्या नदरेंतल्यान वेगवेगळे प्रयोग, जसे पिसोळी कविता संग्रह तुम्ही पहिला आसतलो, तिकली नावाची संकल्पना चारू तोरेंची कविता मनोहरराय सरदेसायन केली. आणि विषय जे आसता तत्कालीन समाज व्यवस्थेक धरूनच विषय येताले आणि ताका अभिव्यक्त करपाक, आणि खास करून वैश्विक संदर्भ तितलो मोठ्या प्रमाणे येनाशिल्लो, कारण थळाव्या प्रश्नांनूच आम्ही घुसपून पडिल्ले. विचारपाक राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्यातले विषय 21व्या शेंकड्यांत चड प्रमाणात येवपाक हांव हे विचारपाक कारण कितें आसा हनुमंत बाब, केरळच्या म्हाका दिसता शरदचंद्र शेणेच्या कवितेन चड करून जेन्ना सोवियत युनियन पडलें ते ब्रेकअप जाल्लें, आनीक युगोस्लावियांत आनीक इस्टर्न युरोपान बी सगळे राष्ट्र ते फुटपाक लागली, आनी कांय कडेन ते आंतरीक ज्ञान आशिल्लो संघर्श वाडलो. ताचेर नदर घालपी कांय कविता शरदचंद्र शेणी आनी म्हाका दिसता आमचे कडेन हो आसा आर एस भास्कर आसा, दोगांयचे कवितेंत एक कांय कवितांनी हे वैश्विक ज्ञानाचे विशय हातून कशें आसना सर की कांय रवी पंडित सारकिल्ले कवी जो राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय विशयांचेर खूब मोठे चिंतन करतालो. 6 ऑगस्ट 1945 ह्या दिसा हिरोशिमाचेर आणि 9 ऑगस्ट 1945 ह्या दिसा नागासाकीचेर बॉम्ब हल्लो किंवा एटॉम बॉम्ब घालो, ताजेर सुद्धा रवी पंडितान कविता बरयल्ली आसा. म्हणजे अशें न्ही की आमच्या कवींनी आंतरराष्ट्रीय प्रश्नांक खंय तरी वाचा फोडूंक ना, पूण कांय कवी आसात एक खेरीत आडवाद म्हणून,
तातूंत रवी पंडित हो एक महत्वाचो कवी आसा आणि जाका लागून ताज्यो कविता जेन्ना अनुवादीत जाता तेन्ना संवसारांतल्या खंयच्या वाचकाक ती आपलीशी दिसता भावता. ओके अँटनी बाब तू कितें ऍड करून दिसता? सेम ऑब्जर्वेशन केल्लें. आतां ग्लोबल इव्हेंट्साक पुरा रेस्पॉन्ड करचें पुरा बहुशा ह्या 21st सेंचुरीचे आसचें. 20th सेंचुरी वरेक इट वॉज जस्ट एक्सेप्शन, एन एक्सेप्शन रादर दॅन अ नॉर्मल. बरें तर आमी हे करया फुडले स्टेजीर म्हळ्यार 21व्या शेंकड्यांतल्या कोंकणी कविते कडेन आमी वळया. 21व्या शेंकड्यांतल्या कोंकणी कविते कडेन पावतना शैलेंद्र बाब तूं कितें म्हणटा? जेन्ना हनुमंतान बरो नियाळ घेतलो कोंकणी कवितेचो गोंयच्या, आमी जेन्ना 21व्या शतकाची जेन्ना आमकां सुलूस लागली आनी आमी 21व्या शतकाचेर जेन्ना कवितेचेर भाश्य करता तेन्ना परत एकदां म्हाका मातसो फाटल्यान वचून दिसता. जी परंपरा हनुमंतान सांगिल्ल्या प्रमाणे भयाभावा पासून सुरवात जाली, ताजे उपरांत 1945 ते 67चा काळ, ओपिनियन पयलींचो काळ, ओपिनियन पोला पयलींचो काळ, जेन्ना गोंयच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आयल्लो. कित्याक आमी जेन्ना प्रेझेंट वर्तमान काळा कडेन पळयता तेन्ना आमकां भूतकाळा कडेन पळोवप आनी भूतकाळाचो नियाळ घेवप खूब गरजेचें आसता. कित्याक आयज जो वर्तमान आसा तो त्या भूतकाळाचेर तिगिल्लो आसा आनी तातूंतल्यान ती परंपरा निर्माण जाल्ली आसा. जशें ताणें सांगलें की रवी पंडिता सारकेलो मनीस तेन्ना त्या काळार सुद्दां उतर म्हणजे गावड्याचें हें बरोवंक शकता, कारण तो ज्या गांवांत राविल्लो थंयच्या भौसाचो संघर्श ताणें पळयल्लो. ताजे उपरांत बाकी बाब जो मराठींतलो एक बरो कवी आशिल्लो, मराठीन ताका जाय तशें आनी फावो तशें रेकग्निशन, मान सन्मान मेळ्ळें ना ही एक खंत आसा. पूण मराठींतल्या प्रख्यात कवी पैकी बाकी बाब हो एक आशिल्लो. ताणें कोंकणी जेन्ना बरोवंक सुरवात केली तेन्ना ताचेर मातसो महाराष्ट्रांतल्यान आकस निर्माण जालो आनी तातूंतल्यान ताका भायर दवरलो अशेंय म्हणटात. तेन्ना मनोहरराय सरदेसाय जाणें पिसोळीन उल्लेख केला हायकूचेर, हायकू सदृश्य कविता आमी उलोवं येता, किंवा शंकर भांडारी सारकेल्लो मनीस ओपिनियन पोला वेळार तो बरयता तेन्ना गोंयाक स्वातंत्र्य मेळयलें, तो म्हणटा कोण गणा खंयचो गणा, म्हणजे ताणें लोकशायेचेर. त्या भायर मनोहरराय सरदेसायची तशाच आशयाची कविता आसा लोकशाय, म्हणजे कोण म्हणटा की अमक्याच्या, म्हणजे म्हाका ते शब्द आतां याद जायना, बट सुंदर कविता. सो हे तांचे कमेंट आशिल्ले पोस्ट इंडिपेंडन्स, पोस्ट लिबरेशन. पोस्ट लिबरेशनांतल्यान जेन्ना आमी भायर सरतात थंय म्हाका 4 म्हणजे पुंडलीक धरून 5 किंवा 4 कवी म्हाका प्रकर्शान आढळतात. तो म्हणजे उल्लेख केल्लो रमेश वेळुस्कार, माधव बोरकार, प्रकाश पडगांवकार, हे 3 आनी चवथो पुंडलीक नायक म्हणून. आता प्रकाश पडगांवकाराची पहिली जी कविता वास्कोयानांतल्यान जेन्ना सुरवात केल्या सामाजीक हाची, रमेश वेळुस्कराची हांव म्हणटा इको स्पिरिच्युअल कविता जिका हांव म्हणू शकत, की तिका पर्यावरणाचो एक रवी पंडिताच्याच परंपरेंतल्यान अशी घडिल्ली. तोय त्याच गांवांतलो, पूण ताका एक वेगळो नाद आशिल्लो, वेगळो एक फोक कल्चर आशिल्लो. जागर सारकेले जे गोंयचे जे अभिव्यक्तीचो जो प्रकार आसा, जो आमचो गावडा समाज किंवा कुणबी समाज मनयता, त्या हातूंतलो नाद, त्या जागरांतलो नाद रमेशाच्या कविता भितर आमकां दिसता. माधव बोरकाराची कविता खुबशी शंकर रामाणी, पांडुरंग भांगी हांची परंपरा फुडें व्हरपी कविता. ती चड अंतर्मुख करपी कविता, भितरलें पळोवपी. जशी पुशी रेगेची कविता आशिल्ली, किंवा आमकां मानुएल बांदेराची कविता वाचूंक मेळटा इंटरनॅशनल लेवलाचेर, किंवा ऑडेनाची कविता वाचूंक मेळटा. त्या धर्तेचेर आमकां माधव बोरकार पळोवंक मेळटा. तांचे मदलो एक खूब महत्वाचो दुओ म्हणजे लिंक जो आमकां आसता तो नागेश करमली, जो म्हणजे भांगी, रामाणी, मनोहर राय, शंकर बाणारी आणि जे फुडें कवी आयले आमचे पुंडलीक किंवा माधव बोरकार हांचे मदलो एक दुओ आसा तो नागेश करमली. नागेश करमलीचेर खुबसो प्रभाव आशिल्लो तो पेसवाचो आशिल्लो, ताजेर प्रभाव आशिल्लो तो खलील जिब्रानाचो आशिल्लो, आनी तातूंतल्यान आनी त्या भायर नागेश करमली हो सामाजीक बांदिलकी मानपी मनीस. ते सामाजीक बांदिलकींतल्यान ताज्या कवितांचे अभिव्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटा. हो काळ जाले उपरांत आमी येतात ओपिनियन पोल जाले उपरांत मागीर पयले आमी 70 आनी 80च्या दशकांत जेन्ना गोंयांत विद्यार्थी चळवळी किंवा
कामगारांच्यो चळवळी किंवा बाकीच्यो चळवळी जाल्यो. नाही शैलेंद्र बाब हांव विचारतलो आमी आतां समकालीन परिस्थितीन येवया. सो हातूंतल्यान जेन्ना ते आयले ताजे उपरांत हांव म्हणटा हांव कित्याक उल्लेख करता जो कितें ताजे हे जे ट्रेंड आयले ते त्या कवितेन दिसले. ताजे उपरांत लिबरलायझेशन जशें ताणें म्हणलें ते दिसले. आनी आतां म्हाका दिसता कविते भितर कोंकणी म्हजें तरी स्पश्ट मत आसा एक साचलेपण एक स्टॅग्नेशन कशें आयलां. कित्याक हे म्हजें स्पश्ट कायंड ऑफ उलोवप हांगा. कवी आमचे म्हाका दिसता नवे जनरेशनाचे कवी आसा ते खूब कमी वाचतात. जगान कितें घडटा किंवा जागतीक साहित्य भितर कसले कसले प्रवाह आयले कितें कितें घडटा हाचे विशीं तांकां खूब कमी ते एक्सपोजर घेतात स्वताक. ताका लागून आमी जेन्ना बाकीच्यो कविता पळयता बाकीच्या भाशांतल्यो हातूंत आनी आमची कविता जेन्ना पळयता तेन्ना 21व्या शतकान जेन्ना आमी आतांचे उलयता तेन्ना खंय तरी एक स्टॅग्नेशन आयलां. हय इंटरनेट किंवा आमचे माहितीचो किंवा IT रेव्होल्युशनाक लागून खुबश्यो गोष्टी बदलल्यात. अभिव्यक्तीची साधनां बदलल्यात. पुस्तकाच्या बदलाक आतां खुबशे आमकां WhatsAppचेर किंवा फेसबुकाचेर लोक कविता घालतना दिसता. आनी सगळ्यांत खंतीची गजाल म्हळ्यार कितेंय बरयल्यार ताका वा वा किंवा लायक्स घालून तांकां मागीर लायक जाता. अशें करून आमी एक सवाय भितर चीप अभिव्यक्ती किंवा चीप अभिरुची आमी प्रमोट करतात. हाचेर म्हाका लक्ष घालपाक जाय. कारण अशी जर करीत जाल्यार आमी जे साहित्याचे कसदार साहित्य आशिल्ली जी परंपरा हांवें जी सांगिल्ली मुद्दम ती परंपरा आमी फुडें व्हरपाक खंय तरी फाटीं पडटले अशें म्हाका दिसता. सो ताका लागून ही गजाल लक्षांत दवरप मातशी गरजेची. ओके बरें. शकुंतळा माई कर्नाटकांत कन्नडी लिपींत आसून दी देवनागरी लिपींत आसून दी समकालीन कोंकणी कवितेंत तुका दिसून येयल्लें परिवर्तन कसलें? सगळ्यांक नमस्कार. समकालीन हांतू आता कसं घडता प्रपंचांतू ते तक्षण कवितेंतू आमगेले कोंकणी आनी कवींनी बरोवन काडलेले आसा. आतां सुनामी अशा पळोवन नातले कोविड स्त्री भ्रूण हत्या आनी खंयचेय सामाजीक अन्याय संदर्भारी काळारी सशक्त जावन ध्वनी काडलेले कवींक आमी पळोवं येता. आतां क्रिस्तांव हांत सांगचे जाल्यार आमच्यो मेलवीन कशी 20व्या हांत तुकून येवन आतां 21 हाका तांणी परंपरेंत पांय उरवून मुखारसून हाका पळयता आसूची कवी. तशेंच अँड्रू एल डिकुना HM पेर्नाल CJS ताकोडेनय बरयलेलो आसा. ताणें आकाशवाणी कविता इज्मॉलाची वाटली कविता घेवन येतना म्हाका ते रेकॉर्ड करून ब्रॉडकास्ट करूं भंय जालें तांणी धैर्यारी इज्मॉलाची वाटली कविता घेवन आयिल्ले आसा CJS ताकोडे. तशीच ग्लॅडिस रेगो टायटस जॉसी पिंटो विल्फ्रेड पडील विल्सन कटील जॉसी सिद्धकट्टे अशी हांगेले सकडाल कवितांतू. आनी तशीच आमगेले GSB हांतूय स्मिता शेणै वेंकटेश नायक सुरेश बाळिगा गुरू बाळिगा मनोहर नायक असल्यांनी तांणी 21व्या शतमानांतूय तांणी कविता बरयलेल्यो आसा. विविध ते काळाचे संदर्भाक तकीत जावन तांणी ध्वनी काडलेले आसा. तुवें सुनामीचे एक देख दिल्या तुवें सुनामीचे प्रभाव हांगा बरयले कवितेंत येयला म्हणून. विशयाचे आशयाचे नदरेन हांगा कर्नाटकांतले खंयचे लिपीन दिला आसून कवितेंत तुवें पळयल्ले आनी कसले खंयचे नवे समकालीन ज्ञान आशिल्ले विशय येयले आसा? होय म्हळ्यार सुनामी येयल्या 21व्या शतमानांत तशेंची आमगेले एनवायरमेंटा पासून आशिल्ले जागृताय वाडयल्ली आसा. ओके सिमिलरली जेंडर जस्टिसा पासून आशिल्ले इश्यूज चड जाल्ले आसा. सो हाचे सगळे जी प्रभाव आसून ना म्हणून जाल्यार पडबिंब आमकां कोंकणी कवितेंत कर्नाटकांत दिसून येता काय कितें? येता. चडावजान राजकीय हाजी प्रेरीत म्हळ्यार राजकीय पक्षाचे नातल्यार आडळिता हाजे बद्दल खूब एक नमने प्रतिभटनात्मक ध्वनिरी कविता येता आनी प्रतिमा चड वापरून विमर्शकाल सहाय नाशी कविता समजना म्हणचे तितले
इतले कितले कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड जावन कविता येता संकीर्ण स्वभावाची आ? संकीर्ण संकीर्ण स्वभावाचे कविता आमगेल कवी बरयतर आसाची होय. अँटनी बाब तू सहमत आसा या विशयाकडेन वय प्रेझेंट केल्ले वय एक आता पळयलें आमी पहिले पुरो आता एक प्रतिमा वापरताना जनरली स्टँडर्ड प्रकृती मात्र आसतली, पूण आता काय जाला कॉर्पोरेट प्रतिमा येतात. आम्ही एक फावटी म्हज्या कोलिगाच्या डेस्कटॉपर आसले एक गणेशाच्या मूर्ती आणि तो थंयच पडून मेलो, ऑफिसांत आसले की पडून मेल्लो. अँड देन समहाव ते गणेशाची एक मूर्ती आशिल्ली ताजेर हांवें बरयल्ली पोएट्री आणि ऑफिसांत हांवें डिस्ट्रीब्यूट केली. मागीर हांवें कोंकणी ती ट्रान्सफर केली. सो ती मस्त जाणांक ती पावली. इट वॉज फ्रॉम जाल्ल्या जाग्यारच हांवें ती एक पोएट्री बरयली आणि तो मनीस थंयच पडून मेलो बसले जाल्यागेच. लायक टिपिकली ब्रिंग्स आउट दॅट कॉर्पोरेट स्ट्रेस एंड ऑल. तशें मागीर अनेक फावटी मरणांचे जाग्यार आपले एक आवय आपल्या पुताक मरणाक देंवयतना सो तूं कोण बापायक सांगता तूं कोण ताका माती उडोवंक तशें पुरा सवाल विचारची पुरा अलो प्रतिमा पयले वापरनातले आमी. तशेंच आतां विल्सन कटिलान चितुर्लेचे अच्छे दिन म्हण सांगून घेवन ऑरेंज कलर काण घेवन मागीर तशें पुरा तेका पुरा तशें पुरा करचे एक मस्त चेंज जाला. हे मेजरली ग्लोबलायझेशन जाल्ले नेमके आमकां चड प्रतिमा आतां मेळूंक सुरू जाल्यात. रायट. आता आमी स्त्रीवादाची उलयतना आमी आतां अलिसा मिलानोचे ते मी टू काण घेवन आमी पोएट्री करूंक जाता. तशें पण आमकां आतां मळचे प्रतिमा मस्त चड जाल्यात. नोट बॅन जाल्ले आसूं दी. वय मागीर आतां तशेंच म्हणटाना आमच्या स्मिता शेणेन बरयलें ते तिळो ते लेडीज रुमांत ते एक आरस्या वेराचे तिळे काण घेवन पोएट्री बरयल्ली. इट इज हार्ड हिटींग. तशें पुरा तशेंच ते एक बेगीन जाल्यार अनेक आता स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या उपरांत स्त्री स्वातंत्र्य म्हणून सांगले उपरांत आमच्या शकुंतलाबाईचे गिणी आसा स्वातंत्र्य पुरुषा आयक मिगिल्लें निवेदन तुवें दिल्लें स्वातंत्र्य जालां म्हाका बंधन. रायट. तूं म्हाका परत एक फावटी येवन म्हाका बंध विमोचन कर म्हणटा. स्वातंत्र्य थावन बंध विमोचन हें पळया हें इट गोज टू द नेक्स्ट लेवल. रायट. स्वातंत्र्य मेळ्ळा. सो फार इट वॉज स्ट्रगल फॉर द स्वातंत्र्य. आता स्वातंत्र्य मेळ्ळा म्हाका हाजे तान सोडय आय वॉन्ट टू बी विथ माय किड्स. तशें एक फावटी तिची पोएट्री आसा. सी दिस इज ऑलरेडी नेक्स्ट लेवल ऑफ ट्रान्सिशन. रायट. तेय आमकां पळोवंक दिसता. आय वूड से दिस इज मेजरली हांवें ऑब्जर्व केलें ह्या फावटचें आसा. वय हनुमंत बाब गोंयांत चड करून गोंयांत प्रकट जाल्ल्या कोंकणी कवितेंत आशयाची विविधताय आशयाची गिरेस्तकाय आनीक पयलींच्या शेकड्यांतल्यान विभिन्न अशी एक आशयाचे विभिन्नताय आसूं दी विविधताय आसूं दी हे दृश्टिकोनांतल्यान तूं कोंकणी कवितेचे आयज समकालीन कोंकणी कवितेचे मुल्यांकन कशें करता? ही एक गजाल आमी विसरपाक जायना. 21व्या शेंकड्यांनी एके वाटेन मळबाक तेकपी गिरेस्तकाय जाल्यार दुसरे वाटेन दळदीरपणाच्या चिखलान लोळपी अशे तरेची गरिबी दिश्टी पडटा. एके सायडीक आमी खंय तरी मंगळाचेर वचपाचो हावेस दवरता सपन बाळगिता जाल्यार दुसरे सायडीक जी गोल पोटाची जी खळगी आसा ती भरपाक आमी तिश्टता किंवा ते आमकां शक्य जायना. एके वटेन अर्थीक संवस्थकाय मस्ती जाल्यार दुसरे वटेन लाचारी गुलामी मनीस मनशाक वळखना भाव भावाक वळखना भुरगीं बापायक आवयक वळखना अशा तरेच्या एका विचित्र अशा अवस्थेन 21व्या शेंकड्यांत आमी जगतात. आणि ही जी काळाची संवेदना आसा किंवा ही जी वस्तुस्थिती आसा त्या वस्तुस्थिती कोंकणी कवीन खंयच फाट करूंक ना. आता मेहताबाब जसो म्हणटा पळय त्या गजालीक हांव सहमत ना की कोंकणी कविता स्टॅग्नंट जाल्या अशें म्हणपाक. कारण ते ज्या गजालीची अपेक्षा करतात पळय ती गजाल घडये निलबा खांडेकराच्या कवितेन आयल्या, ती गजाल खंय तरी काशीनाथ शांबा लोलयेकराच्या कवितेन आयिल्ली आसा. सगळ्याच कवींच्या कवितेन खंय तरी काफ्वा किंवा खंय तरी नेपोलियन किंवा संवसारांतलो कोण तरी विचारवंत वा चार वाग येतलो अशी अपेक्षा आमी बाळगून वचूं. म्हणटकूच हे पार्श्वभुमीचेर जेन्ना आयज 21व्या शेंकड्यांतल्या कोंकणी कवितेच्या आशय विशयांचे उलोवपाचे जाले आसत हांवें मुद्दाम नोंद करून हाडिल्ली आसा. हांव मुद्द्यांनी मांडपाचो प्रयत्न करता. मनशा मदल्या सुवार्थीपणाची आनी भ्रष्टाचाराची जाणविकाय आमकां 21व्या शेंकड्यांतली कविता दिश्टी करून दिता वळख करून दिता. आतंकवाद आनी बॉम्ब संस्कृती बळावलीची जाणविकाय. काशीनाथ शांबा लोलयेकर जेन्ना बॉम्ब स्फोटा उपरांतची कविता ही जेन्ना कविता बरयता तेन्ना तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा की हांव कविता बरयता आसतना हांव पळयता कौरव आनी पांडवाले महायुद्ध. कविता बरयतना हांव पळयता तिसरे महायुद्ध.
अशा पद्दतीन तो खंय संवसारात कितें चल्ला ताका डोळसपणान पळयता आनी आपले अशे एक संवेदनशील मनीस कवी म्हणून भाश्य करता. मोग, शांती, सवस्तकाय आणि समतेची जाणविकाय कोंकणी कवी करता आणि ती आशय आणि विशयांतल्यान अभिव्यक्त जाता. गोंयच्या सैमीक आणि सांस्कृतिक प्रश्नाची जाणविकाय. एक रमेश गाडी नावाचो एक कवी आसा, एकूच कविता संग्रह आयिल्लो आसा आनी सातत्यान बरयता. आवय जाल्या जाणटी नावाचो कविता संग्रह आसा. तुम्ही ह्यो 4 वळी पळयात. तो सर्वसाधारण शेतान काम करपी आणि गल्फाक तो नोकरे खातीर वयता आणि व्हडलोसो कविते कडेन संबंध त्याचो कांयच ना, पूण थंय रावन तेका आपल्या सैमाची, गांवघराची, शेता भाटांची सगळ्यांची अशी याद येता आनी तो कवितेंतल्यान अभिव्यक्त जाता. आणि तो म्हणटा, आवय म्हाका गोंयची माती चितयेन थोडी धाडगे. आवय म्हाका गोंयची माती चितयेन थोडी धाडगे. फातोडेचेर सपनान येता शेतां आनी माडगे. फातोडेचेर सपनान येता शेतां आनी माडगे. आणि तो गांवच्या सगळ्या गजालींक जो मिस करता पळय ताका इतल्या तो पोटतिडकीन आनी काळजाच्या भाशेंतल्यान व्यक्त करता. ही ताजी संवेदना आसा. हांगा ताजे कडच्यान वेगळे तरेची अपेक्षा करूं नजो. आणि जेन्ना तो येवन आपल्या गांवघराक पळयता की 20 वर्साच्या कालखंडान हांगा गांव पुराय रितीन बदलिल्लो आसा. शेता भाटांनी माती थंय घालून व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो उब्यो जाल्ल्यो आसा, रासायनिक फॅक्टरी उब्यो जाल्ल्यो आसा. तेन्ना तो खंती जाता आनी तातूंतल्यान तो निराशा आपली जी आसा ते कवितेंतल्यान व्यक्त करता. हांगासर हे आमचे गोंयचो सैमीक आनी सांस्कृतीक प्रश्न जे आसा ताची जाणविकाय. धर्मीक आनी जातीवादी ताकदी ज्यो आसा त्यो आतां मातल्यात आणि आमच्या भोवभाषिक, भोवजातीय, भोवधर्मीक देशात बाबा फुडार कितें जातालो हाज्या विशींचो हुस्को कोंकणी कविता करता. अस्तुरेच्या सामाजिक, भावनीक आनी मानसीक प्रश्नांचेर खंय तरी कोंकणी कवी उलयता. जेन्ना एक गजलीच्या रुपान राधा भावे बरयता, खिणा खिणाक उज्या विणे जळटा अस्तुरी. हाजो आशय समजून घेवपाचो प्रयत्न करात. खिणा खिणाक उज्या विणे जळटा अस्तुरी, तरी हासत केसान फुलां माळटा अस्तुरी. म्हणजे जेन्ना जेन्ना समाजान आणि इतिहासान जेन्ना जेन्ना परिवर्तनां घडल्या, संक्रमण अवस्था आयल्या, तेन्ना तेन्ना चडांत चड सोंसला ते अस्तुरेन. आणि हे हांगासर ती भाश्य करता. तरी लेगीत हासन आपले कर्तव्य जे आसा, समर्पित भावना जी आसा, त्यागाची भावना आसा ती मांडीत वता, व्यक्त करीत वता. ते कवितेन आयला. आणि खास करून निमणे उलयता, ग्लोबलायज युगांतल्या अमानवी वास्तवाची जाणविकाय कोंकणी कविता करता. तुम्ही पासवर्ड नावाचो कविता जेलो वाचून पळयात, जो नूतन साखरदांनी हांणी बरयलो आसा. एकूच कवितेची उल्लेख करता. अस्तुरी नावाची, आदोळी नावाची एक कविता आसा. आदोळी नावाच्या कवितेन असो संदर्भ आसा. आदोळी सायडीक आसतना आदोळीत त्या अस्तुरेचे दुःख जे आसा ते सारखे समजू शकता. 1-2 वळी याद येता त्या प्रमाणे उरता. ती म्हणटा की दर म्हयन्याक भुरग्याक आशेल्ल्या आवयक तुटून वचपाची जी भावना सहन करची पडटा, ती आदोळे बरोबर दुसरे कोणूच ताचे साक्षीदार असू शकना. म्हणजे म्हाका दिसता की अस्तुरेच्या चिरंतर दुःखाचे ते एक शाब्दिक स्मारक आसा आदोळी नावाची कविता. अशे कितल्योश्योच कविता आसा. ग्वादालूप डायस जाल्यार इतले सुंदर कविता बरयता. आणि जाता कितें जाणा मेहताबाब, की आम्ही समीक्षक, अभ्यासक त्या कविते कडेन वचपाक खंय तरी उणें पडटा. सिम्फनी नावाचो कविता जेलो घेवया माधव बोरकाराचो. तातूंत तुम्ही म्हणटा तसे जायते संदर्भ आसा, तसे थळावे कितलेशेच प्रश्न आसा. मेनका शिरोडकर नावाची गान सम्राज्ञी आमची गोंयची, जी आयज खंय तरी वृद्धाश्रमान आसा, तिजेर जी कविता बरयल्या पण ती कविता इतली अप्रतिम कविता आसा. तो म्हणटा की ती जेन्ना बंदिस्त अशा कुडीन जेन्ना बसल्या तेन्ना तिची जी अवतिकाय आसा एकटेपणाची, ती एक तरेची, एक वेगळेच तरेची देशकाल गायन जे आसा पळय किंवा राग आसा ती आळयता काय कितें दिसता. म्हणजे वेगवेगळे प्रयोग जाल्ले आसा. आणि त्या प्रयोगाक धरून कोंकणी कविता मराठी, हिंदी, कन्नड म्हाजो अभ्यास ना. इंग्लीश कविते परस खंय फाटी आसा अशी म्हाका अजिबात दिसना. कारण ती तितल्याच सक्षम आणि तितल्याच धाडसान उभी आसा आणि टक्कर दिता अशें म्हाका म्हणपाचें आसा 21व्या शेंकड्यात. तूं सांगिल्ल्या प्रमाणे सैमीक जावं दी, मानवीक आसूं दी, कुटुंबीक आसूं दी, समाजीक आसूं दी, राजकारणी, सगळे तरेचे, वैयक्तीक वा सामाजीक सगळे विशय कोंकणी कवितेन तूं पडबिंबीत जाल्ले तुका दिश्टी पडटा. बरें आसा. आमी आतां कोंकणी कवितेंत येयल्ल्या स्ट्रक्चरल ऑर फॉर्माच्या बदल परिवर्तन आसा न्ही, ताजे कडेन येवया. आतां बाबा तुमी सांगात, पयलीं पासून कोंकणींत छंद, चड करून छंदा कडेन आमची तितली कांय निश्ठ नाशिल्ली. प्रास ऑफकोर्स आशिल्ले, पूण
छंद म्हळ्यार आमी चड करून तर मुक्तछंदाची जी कविता बरयता आशिल्ले. पूण तरी पूण हांगा कर्नाटकांत तुमी दोगांयनी पळयलें आसतलें, हाचेर खूब हें आशिल्लें, कितें कंट्रोल आशिल्लें, छंदाचें आंगलांतल्यान कंट्रोल आशिल्लें, आनी छंद आनी प्रास सगळें वापरून जी कविता बरोवपाचें कितें म्हणूं येता ते तो इतिहास आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तो आमचो हो आसून दी चाफ्रा आसून दी, जे.बी. सिक्वेर आसून दी, जे.बी. मोरायस आसून दी, वा इवन मेल्वेन, ह्या छंद आनी प्रासाचे आसून तुमकां तातूंत कवितेंत उठून दिसता. हळू हळू म्हाका दिसता हांगा कर्नाटकांतले कवितेंत बी छंदाच्यो आनी प्रासाचे ते हे आसा न्ही, खंयचे कंट्रोल आसा न्ही, ते कंट्रोल खूब कमी जाल्ल्या. हे आमी सगळे कडेन पळयत येयल्यात. बट 21व्या शेंकड्यांत हाजो कितें म्हणया हाजे प्रोग्रेस, हे प्रक्रियेचें प्रोग्रेस तुमी कितलें पळयल्या, आनी पळयल्यां काय कितें, आनी पळयल्यां तर कितलें पळयलें? म्हज्या मतान तो खुबसो बदल आमच्या भितर आयल्या. जशें हनुमंतान जशें मेन्शन केल्लें की आमची कविता छंदमुक्त जायत गेल्या, आनी ही छंदमुक्त जावपाची प्रक्रिया गेल्या 10 किंवा 20 वर्सांची न्ही, म्हाका दिसता जवळ 30 वर्सांची. पयली बसून चड करून छंदमुक्त आशिल्ली. सध्या नवी जी पिळगी आसा ती नवी पिळगी आता आमचे कडेन गितां बरोवपी लोक वेगळे आसात. आतां श्रीधर कामती सारकोले मनीस जो आमच्या भितर ना आतां, ताणें बरयल्लें काळखा कडेन झूज पेटोवंक मनीस, काळखा कडेन झूज पेटोवंक जिखूंक पणटी जावन पेटोवंक शीक, मनीस म्हणून जगच्या खातीर मनीस म्हणून मरूंक शीक. तो श्रीधर कामत ताची शैली खुबशी पद्यमय शैली आशिल्ली. तशे पद्यमय शैलीन बरोवपी आमचे कडेन जशे कवी आसात, साईश पाळंदीकर सारको आसा, आनी ताची खुबशी कविता ज्यो आसात त्यो पदां म्हणून आकाशवाणीचेर सुद्दां वाजयतात. आमचे कडेन छंदमुक्त, आतां ग्वादलूप डायस सारकेले मनीस ते खुबशे छंदमुक्त बरोवपी कविता, किंवा नवे आतां जे खुबशे आमचे आर रामनाथ सारकेलो कवी आसा, प्रकाश नायक सारकेलो कवी आसा, हे छंदान बरोवपी कवी न्ही. हांचे भितर आमकां समाजीक आशय तर मेळटाच, स्वताचे अंतर्निरीक्षणात्मक जे चिंतन आसा तें मेळटा, आनी ते खुबशे छंद सोडून आसता, ताका ते छंदान नासता. ओदळ हांवें पॉयंट कित्याक केल्लो, कारण कोणे तरी एक डेव्हिल्स एडवोकेट जावप गरजेचो आसता प्रत्येक जाग्यार, प्रत्येक क्षेत्रांत. सो तो डेव्हिल्स एडवोकेट ओदळ हांव प्ले करतालो, विच इज नेसेसरी. कित्याक खूब फावट आमी ओके सगळें बरें आसा, आलबेल एवरीथींग इज हंकी डोरी अशें म्हणून चलतात. ओके, आमी स्ट्रक्चरल आनी फॉर्मॅटीक नदरेन सो स्ट्रक्चराच्या बाबतींत जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना म्हाका दिसता कोंकणी कविता स्ट्रक्चराच्या बाबतींत आनी इवन आशयाच्या बाबतींत खुबशी आतां म्हणजे खूब वयर सरिल्ली आसा. आनी स्ट्रक्चराच्या बाबतींत तर लोकांक म्हाका दिसता चड करून आतां इंटरनेटाक लागून जायत, कित्याक लोकांक खुबशे नवो एक्सपोजर मेळटा, ताका लागून लोक छंद सोडून किंवा स्ट्रक्चराच्या बाबतींत नवे नवे प्रयोग कविते भितर करतात. ती वस्तुस्थिती आसा. म्हणजे गोंयांत तरी हे प्रयोग जातात. नव्या भुरग्यां भितर ते आमकां प्रयोग पळोवंक मेळटात. ते प्रयोग कितले सक्सेसफूल जातले, ते कितले कन्सिस्टंट आसतले हे कदाचित काळ ठरयतलो, पूण सध्या ते जातात. अँटनी भाऊ. हॅलो, स्ट्रक्चर येताना एक ऑफकोर्स चंदानी सोडलें, पूण हांवें पळयलें मेल्विनान ताणें तो प्रास बरयतलो, ताजी पोयट ट्रान्सलेट करनासता, आनी कर्नाटक व्हरतना प्रास नासतना हांवें ट्रान्सलेट केल्यार ते पोयम मेल्विनाचे पोयम म्हणून भोगसना. सो ते एक आसा, अँड दॅट इज द ब्युटी अँड द स्ट्रगल ऑफ इट. सांगत आसता हांवें थोडे पळय केल्लें. आतां जनरली 2 वळी 3 वळी आसतात, पूण हांवें 8 डेज वळी करून मागीर आनी एक वळ तले परत थोडे स्ट्रक्चर ताणें ट्राय केल्लें हांवें पळयत, आनी ते आसा. आनी एक सेकंड ट्राय केल्लें गझल. हे आमच्या कोंकणींत चड नासलें, पूण हाजे थोडे गझल रुपयाचे थोडे पोयम कविता बरयल्ल्यो त्यो मागीर कॅसेटी जावन भायर येयल्ल्यो आसात. एक ताची सांगता ऑफकोर्स. आनी आतां एक म्हणटना छंद नासचे ओके, पूण त्या कवितेंत एक नाद ना असो तें म्हाका सामान दिसना. रायट, आतां प्रास ना तरी ताच्या भितर एक व्हाळ आसा जी बोगणा, सो ते नासतना गेल्यार ते म्हाका समाव ते इल्लेशें चिंतीचें म्हण पडचें ना. तर ते इट लुक्स लायक अ स्टेटमेंट, आनी ते एक ते पोएटीक फिलींग येना. सो रायट, आय थिंक ते इट इज नॉट अबाउट रायमींग, बट देन देर बीइंग अ साऊंड इन इट, ते एक आसा.
आणि सांगातच येता मेजरली ते म्हणजे ऑब्झर्वेशन छंद सोडून गेला वय पूण एक नाद दवरून घेवचें इम्पॉर्टंट त्या वेळा मादर कविता जे पावता आणि हांवें एक पटी केल्लें हांवें इन द बिगिनींग हांवें काल केलें षटपदीचे फॉर्मॅट काडून घेवन कोंकणीत एक पोयम बरयली ते कोणाक हांवें सांगूं ना की ती षटपदी हांवें ट्राय केली म्हणून आय वॉज एबल टू रीच अबाउट 80% कंप्लायन्स फुल्ल बरोवंक तुका पदसंपत्ती चड जायचें पडटा छंदसाचे मेन प्रॉब्लेम काय आलं पदसंपत्ती ना तर तुका तुझे फिलिंग पास ऑन करूंक जायना त्या वेळा एक पटी आमी फ्री वर्स म्हणून येता इट इज एक्चुअली लॅक ऑफ युअर वोकॅब्युलरी समटायम्स यू एंड अप विथ दिस थिंग तशें जालें पूण ती हांवें कोणाक दॅट पोयम रीच अ लॉट मेनी पीपल तशें एक पटी सो पोयम द रिदम द वर्ड काउंट एंड ऑल ऑफ इट हॅज इट्स रेलेवन्स right when I didn't mention about the षटपदी म्हणून सांगू ना पण because it had the षटपदी structure then word count some आशिल्ले there was a rhythm द्वितीयाक्षर प्रासा अंत्यप्रासा ते प्राशिल्ले निमती it reached much more people so it is not okay simply to scorn off on okay छंदस no I think it is still something we can experiment आता तरी आपण आम्ही छंदस सांगत आम्ही खेळू येता and then you will know how much word vocabulary you have हनुमान बाब गोंयांत तरी ताणें एक्सपेरिमेंटेशनाची गरज आसा अशें म्हणून सांगलें गोंयांत सद्याच्या कोंकणी कवितेचे बाबतींत स्ट्रक्चर फॉर्म ह्या एंगलांतल्यान कितें एक्सपेरिमेंटेशन परीक्षणाची कितें गरज आसा अशें तुका दिसता अशें परीक्षण जायत आसा कितलें जायत आसा कसले नमुनेचें ह्या कॉन्टेक्स्टान तो हालींचे म्हाका दिसता हालीं न्ही म्हाका दिसता 2-3 वर्सां पयलीं सुमा तडकोडान एक काव्य पुस्तक उजवाडा हाडल्या हें सगळें तूं कशें पळयता जांकां कवितेच्या क्षेत्रांत अनुभव जांचो वाडटा पळय ते तेच करून तेच गुळगुळीत जाल्ल्या वाटेचेर चलून ते खंय तरी मागीर नवीनते कडेन वता माधव बोरकर जेन्ना यमनांतल्यान व्यक्त जाता किंवा हेर कविता संग्रहांतल्यान व्यक्त जाता आनी जेन्ना सिम्फनींतल्यान येता तेन्ना तो प्रयोग करपाक आवडटा मळब लंगमाची ह्या कविता संग्रहांतल्यान 20व्या शेंकड्यांत जेन्ना आर रामनाथ उलयता आनी निसण हो कविता संग्रह आनी बिस्तव हो कविता संग्रह जो घेवन येता तेन्ना तो चारवाक जो नास्तीक पयलो नास्तीक भारतांतलो जाणें देव ना म्हटलें देव ना ह्या गजालीक आव्हान केलें देव आसा म्हणपा तांकां तो चारवाकाची नास्तिकता तो मांडटा आणि आत्मनिवेदनात्मक म्हणून शैली आसा तातूंतल्यान आत्मनिवेदनात्मक कविता तयार जाता हो एक वेगळो प्रयोग आसा तो स्वताच्या आत्म्याचे निवेदन करता भितरल्यान ताका जे दिसता तो अस्वस्थ जाता त्याच्या मनाची घालमेल जी आसा ती वेगळ्याच शैलींतल्यान तो व्यक्त करता ही शैली नवीन आसा तो म्हणटा काय एक दीस आपूण उठलो तेन्ना जीण केच्च करून म्हज्या आंगार आयली तो सहज म्हणटा म्हजो देव रापला आणि त्या देवाक हांवें काडून न्हंय धरून बुडयला हे बळयताना तो इतल्या सरळ साध्या सोप्या सुटसुटीत भाशेंतल्यान उलयता पूण ताजी आशय इतलो मोठो आसा की त्या सुटसुटीतपण म्हणजे कुशीक पडटा आणि वेगळे तरेची एक कविता आमच्या मुखार येता नूतन साखरदांडे जेन्ना पासवर्ड कविता संग्रह 2010 वर्सा घेवन येता एक सादो प्रयोग पळयात म्हणजे तंत्रान म्हणजे बरयता आसतना जो प्रयोग केल्लो आसा पळय तो रचनेच्या नदरेंतल्यान आणि ही खंयची तरी गजाल घेतल्या ती तुमकां कळटली ए फॉर एप्पल नाका टीचर म्हाका ए फॉर एड्स शिकय ए फॉर एप्पल नाका टीचर म्हाका ए फॉर एड्स शिकय बी फॉर बॉल नाका म्हाका बी फॉर बॉम्ब शिकय सी फॉर कॅट नाका सी फॉर कॅझिनो शिकय डी फॉर डॉग नाका म्हाका डी फॉर ड्रग शिकय टीचर म्हाका 22व्या शेंकड्याची वळख आतांच घडय हो प्रयोग आसा आणि इतलो समर्पक आसा आणि आम्ही ज्या विशयाक धरून हांगासर बशिल्ले आसा खंयचे आशय विशय आता 21व्या शेंकड्यात अभिव्यक्त झाल्या ते हे आसा डिजिटल युग आसा व्हॉट्सएप आसा इंस्टाग्राम आसा आणि माहिती तंत्रज्ञानाच्या सगळ्या गजाली भितर संवसारात खंय तरी अमेरिकेक ऑस्ट्रेलियेक किंवा जपानाक किंवा खंय तरी रशियेक आशिल्ल्या मनशाकडे फेस टू फेस आम्ही उलयता आणि घरातल्या मनशाकडे फेस टू फेस उलोवपाक आम्ही खंय तरी न्हयकारता ही जी मानवीय जी व्यवहाराची भावना आसा त्या व्यवहाराच्या भावनेचेरूय आमचो कवी उलयता आणि वेगळ्या शैलींतल्यान उलयता आमचो अमेय नायक आसा किंवा अन्वेषा सिंगबाळ आसा अंबेश तळवडकर आसा उदो येवन गेल्लो आमचो विद्यार्थी आकाश गांवकर आसा गोविंद मोपकर हे नव्या भुरग्यांनी तुज्यो पयलींच्यो शैली घेवन बसना नव्या माहिती तंत्रज्ञान डिजिटल वर्ल्डान
ते माहिती इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीच्या वर्ल्डान म्हणत किंवा सोशल मिडियाचेरूच ते वता, अदरवायज सुद्धा वता आसतना ते आपणाक जे दिसता ते वेगवेगळ्या पद्दतीन मांडपाचो प्रयत्न करता. आणि ताका लागून म्हाका दिसता की जो मेरेन नव्या पद्दतीन नव्या तंत्रान आमी जर ऑडियन्सा कडेन वचचे ना तो मेरेन नव्या ऑडियन्सांक कोंकणी कवितेचें म्हत्व पडोवंक शकचे ना. आणि म्हणून म्हाका दिसता की हेका येवकार दिवचो पडटलो. आता खंयची गजाल जी आसा ती बरी आसा, सशक्त आसा, हे काळ थारयतलो. ह्या गजाली कडेन हांव सहमत आसा. बरं, हनुमान बाब, हनुमान बाबान सद्या 21व्या शेंकड्यांत जे तरणाटे कविता बरयतात, कोंकणी कविता बरयतात, तांचे कवितेचो फॉर्म तातूंत तांणी हँडल करचे, तांणी हाताळचे विशय हाचे विशीं सांगले. म्हणटकच एक चड करून तुमी ते तरणाट्यां विशीं सांगले देखून, आणि तरणाटे चड करून आतां पश्चिमी संस्कृतीच्या प्रभावान चड येयले आमकां दिसता देखून एक प्रश्न उबो जाता तो हो, आमी कोंकणी मनीस तशें कोंकणी साहित्यकार आमच्या शेजारी भासांच्या खंयच्या साहित्याचे इन्फ्लुएन्सांत येयले आसात आणि अजूनय आमी ते दुसऱ्या भाशेंतले साहित्य वाचतात. म्हणटकच इतर भाशेंतलो प्रभाव, इतर भाशेंतल्यान येयलो प्रभाव ऑफकोर्स आमी कोंकणी कवितेंत पळयला, पयलीं 20व्या शेंकड्यान बी पळयला, ताच्या पयलीं बी पळयला. तशें आधुनीक कोंकणी कविता हो फॉर्म आसा न्ही तोच पश्चिमी साहित्यांतल्यान आमी घेतिल्लो. म्हणटकच प्रश्न आसा आमच्या लास्ट रावंडांत, कन्नडाचो इन्फ्लुएन्स कितें तरी तुवें आमच्या कर्नाटकांतल्या कोंकणी कवितेन पळयला काय कितें? होय, आता याच्या मनात ताणें स्वता सांगून घेतला. ताचे वयरे अनंत मूर्तीचे, तिरुमलेशाचे प्रभाव आसा म्हणून तांणी स्वता सांगून घेतिल्लो आसा. तशीची आनी हांकांय तशी कोण आमचे विल्सन कटील तांकांय खूब आतां पुरुषोत्तम बिळीमले अशा बरोबर तशी आतांची ते कन्नडांतली ही कोण सादारण एडपंथीय हे आसाची तांचे प्रभाव आमचे कवी कोंकणी कवी वयरे खंडीत जावन आसा. आनी हांगा आमचे दक्षिण कन्नडांतू कन्नड मस्त शुद्ध कन्नड उलयतात. हांगा एक आडू मातू कोंकणी हे कन्नड म्हूण ना, शुद्ध ग्रांथीक कन्नड उलयताची. म्हणटना तांतू ते आडू मातू म्हणून कोंकणीन कसं म्हणटाची उलोवपी भास तांतुली एक नाद ते एक संगीत हांगाचे कन्नडा ना. खंयचे दक्षिण कन्नड म्हळ्यार अविभजित उडपी कन्नडाची उलयतात. वय कन्नडांतू ते एक नमने ग्रांथीक कन्नड उलयतात देखून ते नाद ना. ते देखून तांणी अर्थाक चड महत्व दिला. ते शब्दांतलो अर्था चड गमन दिता, नाद ना थंय. तशी खंय आमगेल हांगाचे कवींक कोण हे प्रेरण जावन घेता की तांणी भोवशा त्याची अर्थ परंपरेक चड हे दिलेलं आसा म्हणून म्हाका दिसता. तशें पळोवचें गेल्यार कन्नडांतू धांचे शेकड्याचे पंप कविंतूची तो नेनेदिरण्ण भारतदोळ तो कर्णन नेने म्हणटा. म्हळ्यार पंप भारताचो तागेलो नायक आसा हरिकेसरी रायू जाल्यार तो त्या राई आवड गासकरी म्हळ्यार ते राई ताणें अर्जुनाक समीकरण कोण बरयला पंपान. जाल्यार तो कर्ण तू कर्ण रसायन मलते म्हणटा. तसल एक विचारधारा तेन्ना धांचे शतमानांतूची कन्नड कवी ल्हानत आसा. मागीर 12 अंतुले वचन साहित्यांतू अद्भुत जालेली एक क्रांतिकारी कविता आणि भोवशा प्रतिम घालून बरयलेला तो अल्लम प्रभू तसल पुरा आमकां ते सगळे कन्नडांत जाल्लें. हांव विचारतालो कन्नडा कवितेचे वा कन्नडा साहित्याचो प्रभाव समकालीन म्हळ्यार आयच्या कोंकणी कवितेन तुवें पळयला काय आनी तो कसलो म्हणून? वय वय त्याची धव माजर आनी काळी माजर ते तिरुमलेशाची कविता केन्नाय एचएम एक उदाहरण जावन घेता. हय तशी तांचे वैरी खंडीत जावन कन्नड कविते हाजे प्रभाव आसाची. ओके, अँटनी बाब
थंयच आतां तिरुमलेशाची कविता काणूची जाल्यार आतां ते मेलविनान ते माजार कविता कोंकणीक ट्रान्सलेट केल्ली आनी ताजेर मागीर सुमार भासाभासांनी चल्ली आनी तशें म्हणटना आमकां बट नॅचरल म्हणलेलें बरें हांवें सांगलें हांवें षटपदी पोएट्री बरयली हे सिंपली कुमारव्यासाची षटपदी पळोवन हांवें कोंकणींत षटपदी बरोवंक ट्राय केल्लें तशें इट इज नॅचरल अँड ऑल्सो द इव्हेंट्स जाले जातात पळय आमच्या भोमारी जातात आतां त्या जाल्यार तेय ऑटोमॅटिकली आमच्या हितून येतात पळय. ओके शैलेश बाब तुम्ही खंयच्या दुसऱ्या भाशेन तुल्या खंयच्या कविताचेर अभ्यास केला तुम्ही वाचतात बी म्हणटकच त्या कॉन्टेक्स्टान तुम्ही कोंकणीन कितें पळयल्या तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हणजे हांव इंग्लीश कविता खूब वाचता, हांव मराठी वाचता, हांव हिंदी वाचता, उर्दू वाचता, ह्या भाशेंतले वेगळे वेगळे कविता, त्या भायर हांव स्पॅनिश आनी पुर्तुगेजी कविता वाचता. आनी जेन्ना हांव कंपेर करता तेन्ना हांव उदळत तो पॉयंट केल्लो स्टॅग्नेशन ह्या गजालीक लागून की टॅक्निकाच्या दृश्टींतल्यान स्ट्रक्चराच्या दृश्टींतल्यान आमी खूब खंय तरी फुडें पावल्यात. पूण खंय तरी म्हाका साचलेपण खंय दिसता तो आशयाच्या बाबतींत जेन्ना गोंयांत टुरिजमाचो एक प्रश्न आसा किंवा मायग्रंटाचो प्रश्न आसा वा गोंयकार गोंय सोडून भायर वचपाचो प्रश्न आसा अशे अनेक इकॉलॉजिकल गोंयचो सैम तर सामको सोंपपाचेर पावला हे सगळे प्रश्न आसा. ह्या प्रश्ना कडेन कवी कसो पळयता आनी ह्या प्रश्ना कडेन ते लोक त्या समाजातले लोक कशे पळयता. जासिंता कॅरकट्टा नांवाची एक आदिवासी कवी आसा, तिका हालींच तिणें इंडिया टुडेचो पुरस्कार नायकारिल्लो. तिच्यो आदिवासी हांव जेन्ना कविता पळयता आनी गोंयचो आमचो एक कवी आदिवासी कविता बरोवपी पळयता तेन्ना म्हाका तांचे भितर खुबसो फरक जाणवता. ती सेन्सिटिव्हिटी आमी कित्याक हाडूंक शकना असोय म्हाका एक प्रश्न पडटा. न्ही तुम्ही तो प्रभाव पळयतात काय ना तुमकां तो प्रभाव हांव पळयताच बट तो प्रभाव म्हाका खूब कमी दिसता. जाय त्या फावो त्या प्रमाणात दिसना. आतां खरें म्हणचें जाल्यार एक विंडो आमकां मेळ्ळ्या इंटरनेटाच्या थ्रू त्यो एक्सपोजर मेळपाक वेगळ्या वेगळ्या कित्याक आमच्या वेळार तें नाशिल्लें आमकां लायब्ररीन वचून वाचचें पडटालें आमी जेन्ना वाडले तेन्ना. आतांच्या भुरग्यांक तो एक विंडो मेळ्ळ्या त्या हातूंतल्यान आय डोंट नो बिकॉज हनुमंत बाब युनिवर्सिटीन शिकयता ताका चड खबर आसतलें की भुरगे कितें वाचतात सद्या. सो ह्या प्रश्नाचें उत्तर एक्चुअली तो चड बरें दिवंक शकता. पूण हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका तो खुबसो उणाव कसो एक गॅप कसो जाणवता. सो आय डोंट नो तो गॅप कितलो खरो किंवा कितलो फोट्टो. पूण हांव तो गॅप जज करता फक्त हांव कितें वाचता आनी तांची जी अभिव्यक्ती आसा ताजे वयल्यान हांव तो गॅप गृहीत धरता. ओके हनुमंत बाब निमाणो प्रश्न तुमचे कडेन. प्रश्न हो आसा मराठीचो वा हेर खंयचे भाशेचो कवितेन तुलो प्रभाव कोंकणी कवितेन दिसता काय कितें. लँगस्टन ह्युजीस नावाचो एक निग्रो कवी आसा, म्हज्या आवडीचो कवी आसा. आय एम ग्लॅड टू बी ब्लॅक अशा तरेचो एक मोठो संदेश तांणी निग्रो चळवळीक दिले. वॉट डीड आय डू टू बी सो ब्लॅक अँड ब्लू? आय नो आय एम ब्युटिफूल अँड अगली टू. येस आय एम ग्लॅड टू बी ब्लॅक. म्हाका म्हज्या गाळ्यापणाचो अभिमान आसा अशा तरेचो एक संदेश ताणें निग्रो समुदायाक दिलो आनी ती एक मोठी चळवळ जाली. हो कवी आणि इंग्लिशीतले जायते कवी आमचो कोंकणी विद्यार्थी वाचता किंवा कोंकणी कवी वाचता, सगळ्यात वाचता अशें म्हणून सर्वसाधारण वाचता. हिंदीतले कवी वाचता. आता हिंदीतली एक संवेदना दृष्टि पड़ता कि हम शेख चिल्ली नहीं, हम शाख पर कहाँ बैठे, हम तो शहरों में गांव की राख पर बैठे. ही जी हिंदी कविता उलयता आणि मराठी कविता जी तंत्राच्या नदरेंतल्यान उलयता आणि आशयाच्या नदरेंतल्यान वेगळी उलयता, दोन देखी दिता. आणि ही देख महत्वाची आसा म्हाज्या दृश्टींतल्यान. एक श्रीधर तिळवे नावाचो कवी आसा जो मूळ गोंयकार आसा, मराठीतल्यान बरयता. एका भारतीय विद्यार्थ्याचे उद्गार नावाचो त्याने मराठी कविता संग्रह केला आणि खूप गाजला तो. तातून तो अस्तुरे विशीं उलयता. आता एक शब्द असा, कितलेशेच शब्द असे आसा जे वादग्रस्त आसा. मुलीनो वयात येऊ नका, तुमच्या गर्भातील सुरवंटांची फुलपाखरे येऊ देऊ नका. आता गर्भातील हांगासर ताणें अशे तरेचो एक शब्द वापरला जो हांवें सोफिस्टिकेटेड शब्दांतल्यान व्यक्त जावपाचो प्रयत्न केला. सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार जे जे प्रयोग हेरकडे चलता तेव्हा आमच्याकडे चलता, पूण एक गजाल चलना. जी कोंकणी कविता वा कोंकणी साहित्य जन समुदाया मेरेन पावपाक लागून एक लळितक नावाची चळवळ जाली. वदळी हांगासर कांय गजालींचो उल्लेख जालो. तशा पद्दतीची चळवळ गोंयांत अशी परत जावंक ना. एक त्रिवेणी नावाची एक संकल्पना घेऊन माया खरंगटे, नयना आडाळकर आणि नूतन साखरांनी गांवांनी आणि शहरांनी आणि खास करून शिक्षणिक संस्थांनी वताले आणि तिगांच्यो कविता ती सादर करताली. मराठीन एक कवी आसा जो प्रभाव आता पडपाक लागला
ते सहमत जातले आनी ती जावप गरजेची आसा. मौनाची भाषांतरे नावाच्या कविता संग्रहांतल्यान तो सगळ्यात पयलीं येयलो. सीडीज काडल्यो आनी 1,000 2,000 रुपया दिवन लोक आनी महाविद्यालयान विद्यार्थी ताच्यो कवितेचे शो पळयता. सलील कुलकर्णी जो मामणेचो संगीतकार आसा ताका संगीत दिता आनी तो कविता आपल्यो सादर करता आनी गायता. जरा चुकीचे जरा बरोबर बोलू काही, चला दोस्त हो आयुष्यावर बोलू काही, थोडीशी चाल दिता. तुम्ही जो नाद म्हणता पळय तो आयिल्लो आसा आनी तो म्हणटा शब्द असू दे हातामध्ये काठी म्हणून, शब्द असू दे हातामध्ये काठी म्हणून, रात्र रात्र आंधळी प्रवास खडतर बोलू काही. रात्र आंधळी आसा, उड्डी आसा, प्रवास खडतर आसा जिवनाचो आनी शब्द जे आसा ते शब्द काठी म्हणून बडी म्हणून घेवया अशा तरेची सर्वसाधारण मनशाची भावना तो व्यक्त करता. जाला कितें जाणा सर आमच्या कोंकणी कवितेचें की कठीण भाशेंतल्यान सांगप सोंपें जालां आनी सोंप्या भाशेंतल्यान सांगप कठीण जालां आनी चडांत चड लोक जे आसा ते पयले कॅटेगरीन येवन पडटा आनी हाका लागून कविता फुडें वचना. ही गजाल प्रभावांतल्यान आमी घेतली वा जी त्रिवेणी सारकेली परंपरा आमचे कडेन तातूंतल्यान घेतली, लळितक सारकेले नागेश बाब करमली आसा किंवा पुंडलीक नायक आसा, दामोदर मावजो आसा, हे अशे तरेचे कार्यावळी घेवन गांवागांवांत वताले. ही परंपरा सुरू जाली जाल्यार म्हाका दिसता की कोंकणी कविता खूब मुखार वचूं शकता आनी 21व्या शेंकड्यांतली वेदना संवेदना जी कोंकणी कवितेन व्यक्त जाली आसा पळय ती योग्य पद्दतीन लोकां मेरेन पावूं शकता. एकूच उल्लेख करता, जशे हिरोशिमा आनी नागासाकीचो संदर्भ कोंकणी कवितेन आयला, गोद्रा हत्याकांडाचो संदर्भ आयला किंवा 11 सप्टेंबर 2001 ह्या दिसा अमेरिकेन जाल्लो हल्लो आसा ताजेर कोंकणी कविता आयिल्ली आसा. 16 डिसेंबर 2012 हांगा निर्भया केस जी घडल्या पळय ताजेर आसा किंवा 26 नोव्हेंबर 2008 ह्या दिसा मुंबय जाल्लो हल्लो म्हणजे चेचनियांत जाल्ले हाज्या मेलविनाच्या कवितेन आसा. 2004 वर्सा 1 सप्टेंबराक चेचनिया हांगासर जो भुरग्यांच्या शाळेचेर हल्लो जालो, आज बेसलांची दुरंत कथा, म्हणजे कोंकणी कविता जी आसा ती वैश्वीक नदरेंतल्यान आशय विशय आपल्या कोंकणी भाशेंतल्यान अभिव्यक्त करपाचो सातत्यान प्रयत्न करता. म्हणटकूच आमकां भिवपाची गरज ना, गरज आसा ती अशा तरेच्या कांय प्रयोगांची जे हेर कडेन चलता आमचे कडेन चलना. हय, म्हणटकच आमी आतां ह्या वायंड अप करपाच्यो वेळ येयला. थोडक्यान सांगचे जाल्यार कोंकणी कविता 21व्या शेंकड्यांत खूब बदल्ली आसा, आशयांतल्यान ताच्या फॉर्मांतल्यान आनीक हेर शेजारी भाशांच्या इन्फ्लुएन्साक लागून बदल्ली आसा. पूण हुस्को करपाची गरज ना. कोंकणी कवी समकालीन विशय आनी समाजांतले हे घेवन खंयचे परिवर्तन आपणावन कवितेंत बी त्या परिवर्तन पडबिंबीत करतात आनी काळाक अनुसरून कोंकणी कवी फुडें वतात. इतलें सांगून हांव म्हाका दिसता ह्यो सत्राचे चर्चा आमी हांगा सोंपयतात. मोगाच्या न्हू शेंकड्यांनी जाल्ली वळयत गेली वरभर उतरावळ, कवितेची सोबाय आनी माधुर्य वळयली गोळयली केली फोडणीशी. कवींच्या उतरांनी कवितेचो जालो विमर्सो, कवितेचो आसा उंचलो बरवसो. बसाबास यशस्वी केल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं.